पळयला न्हू उस्के केल्यार मेवता उस्के केल्यार कितें जाता न्हय फुडल्यान आसता तरी दिसती पडना प्रेज गॉड उस्को म्हटल्यार कितें दोळ्या फुडल्यान आसलेल्यो वस्तू दिसती पडना उस्क्याचो कितलो नॅगेटीव रोल आहा तो पळय उस्क्याचो कितले आमकां आनी उस्को वाडयता आनी वेळ वाडयता उस्क्याचो म्हणजे मातशें डिप्रेस करता आमकां आनी आमकां देंवसाराच्या सैमान भितर सरता प्रेज गॉड आनी दोळे आसून पासून फुडल्यान वस्त आसून पासून ह्या दोळ्याक दिसना हय आनी नाका तूं तेजेर हेका दिलें काय तेणें वेलें काय आमचे भितर मागीर दुश्मनकाय घालता आमचे भितर मागीर दुबाव घालतात कन्फ्युजन घालतात कोण करता हें सगळें देव सार करता प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया थँक यू जीसस ओके आयज आयतारच्या आयतार येता ओ देवाचें उतर आयकोंक वयता कित्या कारणाक लागून येता काय वॉट इज द रिजन व्हडल्यान मातसो आवाज ताजो जागो तो फिक्स जागो ताजो प्रेज गॉड सोंपे भाशेन म्हणजे जाल्यार कितें सोंपे भाशेन आमी कोण एक मेंढरी कितें म्हणटा मेंढऱ्या भाशेन शीप ओके ना आतां शीप समज ताका मेळना आपलें जेवण कितें जाता ताका जगतलें ऑर स्केलेटन जातलें प्रेज गॉड आनी हें मेंढरेक कितें सुकलेलें जेवण जेयता ओ हरयाळी ओ ग्रीन फ्रेश मेल्लें ना सुकलेलें ना पूण फ्रेश जेयता ओके तांचें फ्रेश कितें फ्रेश ग्रीनरी ग्रास ग्रीन ग्रास ड्राय ग्रास खायना सुकलेलें न्हय फ्रेश ग्रास खाता आतां आहा फ्रेश ग्रीन आहा पळय ताजें आहा पळय तें ग्रास खाता हय की ना आतां ह्या मेंढऱ्यांक ते ग्रास तें हरयाळी जो तांकां जाय कोण तांकां हवयतलो ती आपुणूच वचून खातली काय ओ तांकां जाय कोण तरी प्रेज गॉड सो गोवळी ओके ताका जाय आतां एक शीप सारकें अत्मीक वाठारांनी हाडां सुकल्या तेजी ताका हूंय बरें आहा मेवता हरयाळी थंय व्हरोंक जाय की ना सो देवाचें उतर म्हणजे अशें जेवण जें आमकां अत्मीक वाठारांत जे सुकलेले आहात तितून पत्तें मांस येवंक जाय पत्तें बरें सुडसुडीत जावंक जाय जाल्यार देवाचें उतर हें जेवण जें आमकां चरयता प्रेज गॉड म्हणून हांगा आमी जेवण जेवपाक येता कुडीचें न्हय अत्मीक कित्याक कुडीचें आमी बरें दिसता आमी बरीं आहा पूण अत्मीक वाठारांनी आमी स्केलेटन आसा थोडीं जाणां सारकीं स्केलेटन आसा स्केलेटन म्हणजे खबर आहा न्हू मांस दिसना सगळें हाडां दिसती पडटा सारको हो बोंबील खंय हाडां भायर दिसती पडटा म्हणजे कितें अत्मीक वाठारांनी पळयता जाल्यार तेजें जेवण ताजें जॉब सारकें जायना सारकें जेवण मेळना खंयचो मनीस हाडां भायर दिसती पडटा जेका जेवण सारकें मेळना हय की ना सो अत्मीक वाठारांत जेवण सारकें मेळना जाल्यार तूं कितें कोणाचें बरें उलोवंक पावतलो ना बरें सोड करूंक उलोवंक पावचो ना म्हणून आमकां कितें आसा आमकां खाली चुक्यो दिसती पडटा ते दिसती पडटा कोणाचे ते वयल्या म्हणून देंवसाराचे न्हय मनशाच्यो चुक्यो दिसती पडटा कित्याक चुक्यो दिसती पडटा कित्याक
त्याने हरियाळी सारकें खावंक ना, ताजें पोशण सारकें मेळोंक ना. आतां ल्हान भुरगींक पोशण सारको मेळना, कितें जातलें तेंचें? बरी गुडगुडी जातली जातली. आनी सारको तांकां पोशण मेळटालें तोंड आसतली. हॅलो. सो पोशण मेळपाचें गरजेचें. आनी भुरग्यांक काडलें आनी कितें घातलें जाता, ओ तांकां पॉरेज ओ तांकां बरें कितें आहा पळय डॉक्टर कितें सांगता पळय तें घालता की ना. कित्याक तेंची हेल्थ स्ट्रॉंग जाता, बरी सुडसुडीत उरता आनी मोटें जाता. प्रेज गॉड. तुका हाडां दिश्टीच पडची ना. सो ताजें सायन कितें? एका बरो पोशण मेवला. सो हांगासर आमकां देवान हाडला कित्या खातीर? बरो पोशण दिवपाक. आनी आमकां हें बरें जेवण दिल्लें थोड्यांक निग्लेक्ट करता, केअरलेस करता आनी टायमूय दिनात. आनी मागीर सुकलेली बोंबील खंय भोंवतात आमी अत्मीक वाठारांनी, जे आमकां सगळें दुसऱ्याचें वायट्यो दिसता आनी आपणाक एकूय बरें करूंकूय जायना. आपूण बरो, सगळें वायट. प्रेज गॉड. खबर ना खंय कितें तांकां पोशण मेळटा तें खबर ना, की बरो पोशण मेळटा थंय खावच्या जाग्याचेर खंयच्या खंय पोशण मेळटा थंय चल्ले. आतां मेंढऱ्यांक ते सुकलेल्या हेका पोशण दिलें जाल्यार ते खातेले ओ आनीक बोंबील जातले, आनीक संवसारी जातले. प्रेज गॉड. सो सुकले जेन्ना तेंची हाडां भायर सरले सजमपाच्या की हांकां पोशण बरो मेळना. अशें न्हू की आनी कितें प्रॉब्लम आहा, सिकनस आहा, ना ना, जस्ट बिकॉज तांकां जेवणाचें पोशण तांकां सारको मेळोंक ना. प्रेज गॉड. आनी जे कोणाक जेवणाचो बरो पोशण मेळटा तो पयलो दुसऱ्यांक चुकीवर दिसती पडना, दुसऱ्यांक कसो हांव बेसांव जातलो इतलेंच ताजें मोटीव आसता, इतलेंच ताजें काळजांच्यान डिझायर आसता. वॉट इज अ डिझायर? हांव कसो बेसांव जावं. कोण तो मनीस? ज्या मनशाक बरो पोशण मेळटा पळय ते. प्रेज गॉड. आनी मॅक्झिमम आमकां दिसता कितें आमच्या भाव भयणांक की जो बरो पोशण सोडून तूं कितेंय कर पूण आमी तुजें आयकपाक टायम ना. आमकां टायम ना तुका. आनी टायम जर दिना जाल्यार बरो पोशण खंय मेळटलें? आतां ल्हानशा भुरग्यांक पळय टायम घेवन ताका बरें घालून हें करी ला बाला करून सुशेगाद तो भुरगोय सुशेगाद आहा. तो म्हणिना फटाफट घाल म्हाका भूक लागला. ना, तूं कितें घालता कुत्ता उगी राव पळयता. प्रेज गॉड. हय किरा ताका इल्लें घाल तो हॅपी आहा, रडोय ना, कांय ना. आनी ताका कांय पडलेलें ना. टायम घे, जाता तितले टायम घे, सुशेगाद, हांव रडना. प्रेज गॉड. केन्ना भुरगो रडटा? जेन्ना भुरग्यांक पोशण मेळना पळय तेन्ना रडोंक स्टार्ट जाता. म्हणजे कितें? म्हाका बेगीन. प्रेज गॉड. दोन पळय ल्हान भुरगीं पळय उलयना न्हू, उलयता ती सांगता म्हाका भूक लागल्या, म्हाका बरें दिसना, कांयच सांगिना. सो दोन प्रॉब्लमान भुरगीं रडटा. एक म्हटल्यार भूक लागल्यार, दुसरें म्हटल्यार पोटान कितें तरी जाता. आनी हें सगळें जावपाक चडसो चान्स केन्ना? जेन्ना कितें खावयता, सगळें कितें गॅस बीन कितें आहा तें काडूंक ना जाल्यार पोटान मागीर कितें गुडगुड जाता. त्या वेळार ते भुरगें रडोंक स्टार्ट जाता. हय की ना? आतां ह्या भुरगें पोशणा खातीर रडटा आनी आमी देवान आमकां पोशण घे म्हणून दिवपाक एवेलेबल केला, तरी आसतना आमकां हो देवाचो पोशण घेवपाक आमकां टायम ना. जेवण देवाचें जेवण जेवपाक आमकां टायम ना. प्रेज गॉड. आनी हें सुकें जेवण न्हय, फ्रेश जेवण दिता, जिवीत दिताच. मास येतलें ताका जिवीत म्हणटा न्हू. प्रेज गॉड. सो देवाच्या तोंडांतले येयल्लीं उतरां आनी ताजी सिक्रेट, ताजें रेव्हेलेशन, ताजें खोलायेचें जे आमचे हे नदरेन दिसती पडना त्या म्हणजे कितें?
जे तुझे हेल्थाक प्रोटीन विटामीन हे सगळे एनर्जीज प्रोड्यूस करता पळय तितले सगळे पोषण देवाच्या उतरांतल्यान आमकां येता. प्रेज गॉड. देवाचें उतर आयकूनच हो सगळो भितर तयार जाता. हे सगळे एनर्जीज आमच्या भितर तयार जाता. प्रेज गॉड. एनर्जीज घेवचे जाग्यार आमी कितें करता संवसाराचे आनी सुके बोंबेल घेवन भोंवता जाता. म्हणून आमकां लोकांचो चुक्यो रोखड्यो दिश्टी पडटा पूण म्हाका दुसऱ्यांक बेसांव जावपाक फाटीं फुडें जाता. जोड कितें तो चुक्यो काडटा म्हणून तो स्केलेटन हा म्हणून चुक्यो काडटा न्हू. आतां तूं बेसांव केन्ना जाता तुकाच बरी हेल्थ ना आनी तूं दुसऱ्यांक हेल्थाचे टिप्स दितले. हॅलो तूंच बोंबील खंय ओतमीक वाठारांनी न्ही फिजिकलान तूं बरी आसूं न्ही ओतमीक वाठारांनी कितें चलता पळय तशें तूं सुकें बोंबील खंय आसा आनी तूं कशें कितें पोषण घेवपाचें सांगतलें. ओ तूं बरें सुडसुड्या मागीर कोणूय जातलो अरे सुडसुडीत हाय कशें जालें आमकांय कितें सांग गो कितें तें सिक्रेट आमकांय दी गो बरें सुडसुडीत गुडगुडीत जालाय उलयना. आं प्रेज द लॉर्ड. कितें खाताय गो. प्रेज गॉड. फुडल्यांतल्यान विचारतात. आतां तूं जर हेल्दी आहा जाल्यार दुसऱ्यांक टिप्स दिवं येता हेल्दीनेस कशें रावप. आतां तुजेच कडेन तें बरेंपण ना तूं दुसऱ्यांक कशें दिलें दुसऱ्यांच्यो चुक्यो मात दिसतल्यो. प्रेज गॉड. सो आमी जी मनशां चुक्यो काडपी जर जाली आमी देवाची मोगाची आमचो मोग फेल जालो. आमी म्हणिना की सगळीच रायट ओ सगळीच रॉंग आमी ताचें उलयना. आतां समज आतां तूं रॉंग करताय सिस्टर हें तुजें रॉंग आं तुका म्हटलें तुका कितें दिसतलें हांव म्हटलें म्हणून हांव ब्रदरीन म्हटलें न्हू हांव करेक्ट करतलें पूण म्हाज्याच जाग्यार आनी कोण तरी म्हणून बारीक कोण तरी येवन म्हणून सिस्टर तूं चुकीचें आं हें रॉंग तूं करताय तूं कितें हें येयल्या म्हाका शेणपट्टी सांगू आपल्याचें पळय सारकें म्हाका सांग आं येस ओ नो. जावचेंच ना. तूं देवाच्या उतरान पासून आहा जाल्यार जावचें ना. इट इज नॉट पॉसिबल लिटरली बिकॉज यू हॅव गिवन युअर लायफ ओवर टू सेटन. हाऊ ही कॅन नो टेल यू टू म्हणजे तूं जेन्ना देवसाच्या हातीन घालताय तो कसो उलयतलो देवाची भाशा. त्या मुमेंटान देवसार आसा प्रेझेंट पॉयजन घालपाक. तूं देवाची उतरां आसूं ओ ना तुका जोर कोणें बोट दाखयलें तुका अजिबात तयार ना घेवपाक. इट इज नॉट पॉसिबल टू टेक इट. प्रेज गॉड. सो खंयच्या एंगलान आमी कोणाक करेक्ट करतले आमकां करेक्शन करूंक सांगलां देवान ना. खंयचोच बायबलान म्हणना तुमी करेक्ट करा म्हणून स्वत उलया म्हणटा करेक्ट कर म्हणना. तो पवित्र आत्मो देवाचें उतर उलयतलो देवाचें उतर करेक्ट करतलो आमी न्हय. ओके आमच्यान करेक्ट करूंक जाय कशें करतले कसो मोग दाखय म्हाका मोग. हांव सारको चुकला हांव सारको हें जाला सगळ्यांक इनजस्टीस करता सगळ्यांक कमेंट करता सगळ्यांचे चुक्यो काडटा सगळ्यांचे वायट उलयता मागीर हाऊ वील यू डील विथ मी. अंडरस्टँड कोण अंडरस्टँड घेवचो ना. अंडरस्टँड जावचोच ना. बी प्रॅक्टिकल हांव म्हणटा हे संवसारान आमच्या जिवितान आमकां त्या त्या एरियांनी आमी आजुनी अस्कोत आसा की ना सगळेच अस्कोत आहा. आमी दिसता की मातशी 2 उतरां शिकला आमी कितलेच एरिया आजुनी आमकां ग्रो जावपाची. प्रेज गॉड.
कितल्याच एरियांनी अजुनूय आमी वचकत आसा ते एरियांनी आमकां डेवलप जावपाक जाय, आमचें हिलींग जावपाक जाय. अत्मीक वाठारांनी आमकां घायेचेर घाये भरलेले आहा. ते घाये कशे पेकतले? आमी भायल्यान घायो पेकलो, आमी चल बरें या पुरो रिट्रीट नाका कांय नाका चल्या घरा दुसरी कामां पळोवया. आनी घाये वाडयता मागीर. प्रेज गॉड. कोण कितें आमकां खंयच्याच प्रेस सर्विसांक कोण हो शिकोवचो ना की अशें वायट कर तशें वायट कर. कोण तरी शिकयता ना. खंयचो कायदो? कायद्यान हांवूय फेल तोय फेल. ओके. कायद्या प्रमाणे जी वस्तोरी पोजडेपणान सांपडलेली लायव्ह धरला आनी हाडला. ओके. जेजू हांगा आहा, ते हांगा आसा आनी लोक ताजे फाटल्यान आसा. कायद्या प्रमाणे कितें करूंक जाय? कायद्या प्रमाणे कितें करूंक जाय? त्या वस्तोरेक दिवंक जाय पनिशमेंट. त्या कायद्याचें उलयता हांव. त्या टायम कायदो आहलो आनी आतांय कायदो उलयताय. सो कायद्या प्रमाणे ही वस्तोरी कितें केला? चूक आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे. देवाच्या उतरा प्रमाणे चूक आसा. हे काम केला ते काम हय. आतां ती वस्तोरी कितें करपाचें? दाखोवपाचें. कायदो म्हणटा तो कितलो कडक. ताजेर कायदो लोटपाचो. घे फातर रेडी हा घेवन. लोक आहा रेडी. फातर हा आनी कांय ना. दाणे मेळ्ळी न्ही फातराचो मार तेका मोरोसोर सांपडटा ना. कितें? फातराचो मार मोरोसोर. आतां कितें करूंक जाय वस्तोरेक? कायद्याचेर डिपेंड. कायदो मार मोरोसोर मारया ते वस्तोरेक. चुकल्या ते. आनी इस्रायलची पोरसां देवाच्या कवर्नंटान म्हणजे देवाच्या राज्यानूच देवाच्या मारया तेका. जेजून तांकां मार म्हटले. मार म्हटले. म्हटले पण मारचे पयले चिंत कोणेनूच एकूच पातक करूं ना पळय तोच मारतलो. मार नो प्रॉब्लम मार. पण पळय तुजे कडेन एक तरी पातक घडलेले काय. प्रेज गॉड. ताजी चूक आमची चूक ना. हां हां. प्रेज गॉड. सो ताजी चूक म्हाजी चूक न्हू. कित्याक लोक म्हाज्या बरोबर आहा म्हणून म्हाजी चूक ना. लोक ताजे विरोध आहा म्हणून ताजी चूक. प्रेज गॉड. सो आतां ती चुकल्या उतरान आहा. देवाची पोरजां आहा. देवाची हितून आहा तरी चुकल्या. मारया. सांगया तेका. लोकांनी पळय हे फावटी सोडटा दुसरे फावटी सांपडल्यार पळय. लोकांनी कितें म्हटलें? फातर थंयच्या थंयच उडोवन सगळे गायब. कित्याक गायब जाले? कित्याक बूत शिकोवंक ना ते बायलेक? कित्याक फातराचो कायदो न्हू. कायदो कित्याक मार पडोंक ना तेका बायलेक? हां हय. म्हणजे तेणेन जो कोण लोक येयलो पळय ताणेन पळयता जाल्यार बाबा खंय तरी हांवें एक बरें काम केलां. कायदे ते जाणा 613 कायदे ते जाणा 613. पूण कायदे जाणा म्हणून ते आतां वळखूंक पावले आमी हूंय न्हू चुकल्यात आनी मारतलो कितें ना. आनी दुसऱ्यांक शाणपट्टी तेच म्हणटा हांवूच पोशन खावन घोटना आनी दुसऱ्यांक कितें पोशन दितलो? म्हाकाच भितरले हाडां भायर पावल्यात. हां
स्केलेटन म्हणजे सारखे दिसता, मसल बी कांय ना, सगळे बोडयो म्हणजे हाडा दिसता. प्रेज गॉड. सो तुका आत्मीक पोशण मेळना म्हणून ताका संवसारीक जिवितान जायते फेस करता, जायते त्रास आसा. म्हणून आता स्वताच सारकें ना म्हणून आता दुसरें स्वता सारकें ना म्हणून दुसरो सारको दिसलो ना. दुसऱ्याचे चुक्यो रोखडे दिसती पडटले आनी आमी खाली कारण सोदतले. म्हाजें आयज वायट जालां म्हटल्यार एका लागून तेका लागून एका लागून कारण सोदतले आमी खाली. एका लागून म्हाजी फॅमिली आयज त्रासान पडल्या, एका लागून हांव त्रासान पडला, म्हाजी भुरगीं त्रासान पडल्या, म्हाजो घोव, म्हाजी बायल, म्हाजे सगळे त्रासान पडला. कोणाक लागून? एका लागून. एका लागून आनी तेका लागून आमी बोटूच दाखयता. कोण दाखयता बोट? जो कोण स्केलेटन जाला पळय तो. पोशण सारकें मेळोंक ना. पोणशें दिल्या आहा एवेलेबल पूण घेवंक सोदिना. आतां भुरग्यांक सगळें रेडी करून दवरल्या ना तोंडान. भुरगो हॅपी जातलो, पोवन हॅपी जातलो? आमी पोवनूच हॅपी जाता. भायल्यान बॉडी हिलींग मेळलें तितलेंच हॅपी जाता. येस ऑर नो? अरे भितर वचत ना तूं आनी भायल्यान कितें म्हणटले पोवन हॅपी जातलोय? ते भितर घालपाचें आनी गिळपाचें तुजें काम, फुडलें तुजें काम ना. फुडलें उतर पळोवन घेतलो, फुडलें जेवण पळोवन घेतलें, खंय कितें वचोंक जाय आनी कितें करूंक जाय तें, कशें तें एनर्जी प्रोड्यूस करूंक जाय, कार्बोहायड्रेट्स कसो भायर पडोंक जाय आनी बरें एनर्जी खंय वचोंक जाय, तें सगळें सिस्टम केल्लें देवान. म्हाज्या कितलें आहा तें हांवें करपाचें. जें कितें जेवण रेडी आहा तें तोंडान घेवन गिळपाचें म्हाजें इतलेंच काम. जर म्हाजें स्पिरिच्युअल मसल्स डेवलप जावपाक जाय, स्पिरिच्युअल्स हांव हेल्दी जावपाक जाय जाल्यार, प्रेज गॉड, आनी हांव हेल्दी आहा जाल्यार म्हाका दुसऱ्या कडेन चुकी दिसतल्यो, दुसऱ्यांचे मिस्टेक दिसतल्यो, दुसऱ्यांक बोटां दाखयतले आमी. प्रेज गॉड. आमी कितें करतले? बेसांव. आमी इतलेंच पळयतले बेसांव कशें जातलो. प्रेज गॉड. बेसांव आनी बेसांव आमच्या तोकलेन कितें घुसतलें? कशें हांव बेसांव जातलो. कित्याक सद्या आमकां एक्चुली एक एकदां आमकांच खबर ना हांव पोशण घेता की पोशण जें कितें तयार आहा फुडल्यानूच आसा ओ घेता ओ ना. स्वताचेरूच डिपेंड आहा. कोणी येवन कितले तुजे हात धरले, कितें मेळलें म्हाका सांग? कितें मेळलें तुका? कांय ना. तुका वयल्यान कितें केलें? तूं ताजें एडिक्टेड जालें म्हणजे तो येयल्यारूच म्हाका बेसांव मेळटलें म्हणून. आनी दुसऱ्याचेर डिपेंड. अरे आमी एक दुसऱ्याचेर न्हय, जेजूचेर डिपेंड जावपाक जाय. हांव जर हात धरून प्रे करचे जाग्याचेर हो पोशण दिल्यार अदीक बरें दिसता. आनी हो पोशण घेवपाक आमचे कडेन तर एक टायम जाय. जशें आमी भुरग्यांक बरो टायम दिवन आलेले आमचेय कडेन जायते भाशेन आसा तें घालपाक. तेय भुरग्यां कडेन जायते भाशे आसा. भुरग्यां म्हणना मागीर बेगीन बेगीन वाडोवंक जाय, घाल बेगीन जातातलें. प्रेज गॉड. सो तितले पेश आनी भुरगो काबार करता तोय सुशेगाद करून खाता सुशेगाद. थंय तेजे आमी मने बेगीन खाले एकदां ते खायना पोट भरतकूच मागीर करता वयर पयला. प्रेज गॉड. मागीर कोता हेजें पोट भरला रे हेका पुरो. प्रेज गॉड. सो बरो पोशण मेळतकूच आमी भुरग्यांच लायफान पळयता कशी हेल्दी दिसती पडटा, कशें गुडगुडीत जाता. म्हणून आत्मीक पोशण घेवपाक आमी हांगासर येता. हो जागो आत्मीक पोशण घेवपाचो. अशें कलेशा जायते हे आसतले पूण अशें नेसेसरी की सगळेच जाग्यार असो पोशण मेळोंक जाता. हांव मेळना म्हणिना, मेळता खंयच्या खंयच्या तरी लेवलान. पण तो लेवलान जर तुका पोशण मेळता तुजें लायफ कित्याक बदलना?
लायफ कित्याक बदलूंक जायना? कित्याक हांवूच प्रे करूं तुजी लायफ बदलतलें? तो जाल्यार जेजूच प्रे, आमचें कित्याक करूं? जेजूच प्रे करूं पुरो न्हू? आमी कोण तर हांगा पोशण दिवपाक उलयता. आमकां कितें म्हणटा? यू लिटल चिल्ड्रन. 1 John 4:4 कितें म्हणटा? सुपुल्ली सुपुल्ली अपूर्वाची ती बरी आहा. ही सुपुल्ली म्हणजे कितें? सुपुल्ली म्हणजे म्हाजी ल्हान भुरगीं. ल्हान भुरग्यांक कितें जाय पडटा? 2-2 वरांनी. आमी एके विकांनी येता. हांव तेका 2-2 वरांनी घालता. आमी तेका एके विकांनी घालता जाल्यार कितें जाता? प्रेज गॉड. 2-2 वरांक टायम आहा आमचे कडेन, सगळे वस्तू आहा, सगळें आहा. पण जेन्ना देवाचें पोशण आमकां म्हणजे आमीच पिशे म्हणजे कितें? आमीच कितलें आडायता देवाक. आमचें शाणेपणूच आमचें पिशेपण जालां. संवसाराचें आमीच आमकां पिशेन काडटा. प्रेज गॉड. आनी हो बरो घेवन सुडसुडीत गुडगुडीत जावपाक आमीच आडायता. आमीच आडायता. सो हांगा जितलें जितलें जाता तितलो हो दीस फायदो काडप आसता. कित्याक हें तुजें पोशण जो पर्सनली पळयत वता न्हू, आनी जेजू आनी स्वर्गीचो बाप मेळून आमकां बरो घालता. यू लिटल चिल्ड्रन म्हणजे कितें? सुपुल्ली भुरगीं. वॉट हॅपन टू टीव्ही ऑन? प्रेज गॉड. जस्ट अ सेकंड. बायबल हाडूं ना कोंकणी? सुपुल्ल्या भुरग्यानो ना. प्रेज गॉड. सुपुल्ली भुरगीं कित्याक म्हणटा? कित्याक सुपुल्ल्या भुरग्यांकूच गरज कोण तर तेका फीड करता. सुपुल्ल्या भुरग्यांक मानयेर घेवन हातीन घेवन तेका पळोवप. ते आपूण खातलें ना. सो आमकां हे आमी सुपुल्ली भुरगीं म्हणून हांगासर आमकां तो पोशण खावयता. ओत्मीक पोशण खावयता. की ओत्मीक आमी गुडगुडीत सुडसुडीत जावपाक जाय. सुकलेली हाडां न्हय. 1 John 4:4. प्रेज गॉड. सो पयलें कितेंय मॅसेज दिवचे पयलें, इम्पॉर्टंट गरजेचें मॅसेज दिवचे पयलें आमकां सांगता सुपुल्ली भुरगीं म्हणजे ल्हान भुरगीं. आमचे ताजे देवाचे फुडें आतां आमी एक बाळ, एक धाकटें 1 John 4:4. 1 John 4:4. प्रेज गॉड. सो हे सगळें कोणाक गमता? सुपुल्ल्या भुरग्यांक गमता. आतां सुपुल्ल्या भुरग्यांक उलोवंक कळना पूण रडोन दाखयता की म्हाका भूक लागला. रडटकूच कळटा की ना? आवयक कळटा तिका भूक लागला वो आनी कितें प्रॉब्लम आहा. आनी कशें सिग्नल? थ्रू क्रायींग. रडोन रडटकूच कळ्ळें एका लागल्या रे भूक. बेगीन वचोन रेडी करता. कितें जाय, कितें तेका जाय, परेज वो आनी कितें घालता ते सगळें रेडी करता फटाफट. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. सो सुपुल्ली भुरगीं म्हणजे कितें? सुपुल्ल्या भुरग्यांकूच पोशणाची दुसऱ्यान घालपाची गरज. म्हणून हांगा येवन आमी देवा कडल्यान पोशण घेता. समजता? सो देव आमकां पोशण दिता. कित्याक ओत्मीक वाठारांत आमकां स्केलेटन नाका पूण घट्टाळेन भरपाक. कसलेय आडखळ येवनी, कसलेय फेस तुजे कडेन बळ आहा जाल्यार फेस करतले न्हू. तूं स्केलेटन आहा तुका एक फू हुस्सावतलो. ओत्मीक वाठारांनी कुडींनी कांय ना. आमी कुडी घेवन दाखयता आमी कांय ना. जो कोण ओत्मीक वाठारांनी घोट आहा तोच स्ट्रॉंग. कूड वस्कोत आसूनी ओ कूड आसून कांय फरक पडना. जो कोण ओत्मीक वाठारांनी स्ट्रॉंग आसा ताजे मसल्स तोच
फायट करू शकता संवसारान. जय करपाक शकता. Praise God. प्रेज गॉड. हालेलुया. खाली फायटूच न्हय, तोच बेसांव पयलो जातलो. पळय आतां पळय तो पळय जेजू पळय सुडसुडीत आहा म्हणून ताका कोणाच्योच चुक्यो दिसती पडना, कोणाचेच वायट दिसती पडना. कित्याक तो सुडसुडीत आहा, तो ओत्मीक वाटांनी घोट आसा म्हणून आमकां आमचे वायट कवर करता. आमी कोण तरी एकलो तरी बरो आहा आमी ना, आमचे वायट कवर केल्या. येस, पयले पासून पोन्ने कोरान कायदो आसलो तेन्ना पासून ताका कवर केल्लें. हे फावटी कवरूच न्हय, ब्लॉट करून उडयला, म्हणजे काडून भायर मारला. प्रेज गॉड. तेणें काडला आमचे पातोक, तेणें काडला, मुळा सकयलूच काडला, उमटूनच काडला. तिका चान्स ना ग्रो जावपाक. प्रेज गॉड. पयलें कितें जातालें, कवर करताले. पातोक आहा कवर करताले. कशें कवर करताले सांग. एनिमल सॅक्रिफायस. मेंढराक सॅक्रिफायस करून तेजे बली दिवन ताजे रोगतान, आतां पळय एक जानवराचे रोगतान आमचे पातोक, आमचे चुक्यो कवर जाताल्यो. येस ओ नो. ते चुक्यो आहा पळय तितले कवर कसो करतालो देव, त्या मेंढऱ्याच्या रोगतान, त्या जानवराच्या रोगतान. आनी आतां मनशाचें रोगतान आमकां खाली कवर करिना, ब्लॉट जाल्यार आमकां देव चुक्यो पळयना, आमच्यो चुक्यो वयर करिना. ओ आमकां करता वो पातकी वो हें घातकी वो अशें कोण देव आमकां ट्रीट करीत ना. कसो ट्रीट करता आतां फुडें उलय. कसो ट्रीट करता, कितें म्हणटा तें पळय. संपुल्ल्या भुरग्यानो, ल्हान बाळ ओ ल्हान भुरग्यानो, तुमी देवाची आनी तांचे. तुमी कोणाची. देवाची. सो तुका देवाचो पोशण जाय. होय. आसून पासून स्केलेटन जाल्यात. ते एक पोशण म्हणजे कितें करता, जे कितें मांस आहा पळय तें भासून वयता आनी हाडां भायर सरता, आनी देवसारची भाशा उलोवंक स्टार्ट जाता. देवसार आमच्यो चुक्यो काडटा देवा फुड्यान वचून, हे अमके हो अमके आं, हे म्हाज्या हातीन दी. जज कोण, देव जज न्हू. आतां आमकां कितेंय जाल्यार जजा कडेन वचचें पडटा, कोर्टान वचचें पडटा. तो कोर्टान वयता लिगल रायट घेवपाक कोणाचेर, अमक्याचेर अमक्याचेर अमक्याचेर. आनी तो जर जेजूक मानता साल्वार जालो, जर जेजूक मानिना ताजी फायल गेली आनी घेतले आपल्या ताब्यान. वयर कोर्टान वचून अप्रुवल करून घेता. आयज खंयच्योय फायली आमचे PWD जावन यो इलेक्ट्रीक जावं आनी कितें कॉमन मनीस वचून कोर्टान वचून झगडून पासून ताका जाय तें करूं येता, रायट कितें आहा तें. येस ओ नो. आतां पयलो कितें करता, देवसर आपलें पोशण दिता, चुक्यो करूंक लायता, मागीर चुक्यो दाखयता आनी मागीर तो आपले सायडीक घेता. कसो घेता, फायल व्हरता तुजे सगल्यो हिस्ट्रियो, चुक्योच्यो हिस्ट्रियो, आनी जजा फुडल्यान दवरता. जज कितें करता, चुक्यो इतले पळोवन मारचीच पडली सायन की ना. तुज्यो चुक्यो आहा आनी जेजूक तूं सोत मानता. फायल काडना फुडें कितें जाता, फायल काडना फुडें कितें जाता, ते फायलीन सगळे बरयल्ले आहा पळय आम चुक्यो, जे मनशाक ताणें टार्गेट केल्ले आहा पळय, चुक्यो बरयल्ले आहा पळय, ते सगळे रगत रगत जाता. आनी ती फायल दाखयता, खंय आहा तुजें, कोणाचेर कांय आरोप ना मरे, हां कांय कंडॅमिनेशन ना, हें रगत आहा. प्रेज गॉड. देवसार तळमळटा. मायकाचेर म्हाका एक कितें वचकोत काय आहा न्हू. आतां देवाच्या उतरान हांव, सो म्हाजें डिजायर हांवें कितें दवरूंक जाय.
म्हाका राग येयना हांव मोगाड, म्हाका राग येयना हांव मोगाड. आनी सपोज आनी कसली अस्कोतकाय आहा, सो हांवें डिजायर धरूंक जाय म्हाका हें करूंक नाका. आतां तूं म्हणटा सगळें देवाच्या रोगतान सगळें गेलें, पूण हांव वायट करीत रावतलें. जेजूचें रोगत आहा, म्हाका सुटका मेवता, म्हाका सुटका, हांव करीत रावता. तुजें तें एक्शन काल शिकलें आमी न्हू, ग्रेस इज नॉट गिवन, or grace is not a license to do bad. Grace is a license, म्हणजे अजून ताका ग्रेस ना न्हू. होय ग्रेस ना म्हणून तो हें करता ग्रेसाच्या नांवान. होय ग्रेस आसलेलो मनीस कितें करता तें कंटिन्यू करचो ना. तें वायट आमी करूंक बंद करूंक जाय. तें बंद करूंक जाय तें दुसरे भाशेन जाता. डिजायरूय दवरूंक जाय न्हू ब्रदर, म्हाका राग येवपाक नाका, म्हाका जेलसी नाका, म्हाका प्रायड नाका. स्क्रिप्चर काडप्या फिलिपियन्स 2:13. Philippians 2:13. Verse 13. Praise God. कित्याक म्हणल्यार आपली मोगाची येवजण शार्ती पावयसर खुद देव तुमचें मन तीर करीत आसा. मनीस देव करीत आसा. ना देव खुद मनीस देव तुमचें मन तीर करीत आसा. ना, मनीस करूंक जाय. देव मनीस चुकला, मनीस करूंक जाय न्हू. हय ग्रेस म्हणजे कितें? मनीस करतलो की देव करतलो? सो हांगा कितें क्लियरली सांगता की ना, फॉर इट इज गॉड हू वर्क्स वेर विदीन यू and to do for his good pleasure. That is important. Yeah. तुजो क्वेश्चनाचो आन्सर हांगा. Yes, brother. प्रेज गॉड. कित्याक देव होली, तो पवित्र जावन आसा. तो तेका जाय न्हू आमी पवित्र जाल्ली. प्रेज गॉड. तो आमकां उजिता, ती सगळें आमकां तो हें करता न्हू, शिटकायता. प्रेज गॉड. कितें बरें सो तें करूंक. तेकाच लागून आमी करूंक जाय, तो करूंक जाय हो प्रश्न जेन्ना येता न्हू, आय शूड डू, ओ ही शूड डू, ओ शी शूड डू, ताणें करूंक जाय, तो करिना, असो तसो म्हणून आमी ब्लेम करता आनी पंचर जाता. मायक म्हाका एक अस्कोतकाय, म्हाज्या भावाक एक अस्कोतकाय आहा, म्हज्या भयणीक एक अस्कोतकाय आहा. वचकोत काय कोणाक ना, म्हाका पयलीं सांग. ना ना आयकय. सो म्हाका तेचें आतां मागणें करूंक जाय, जाल्यार तेचें हांव कशें करपाचें तें आतां तेका. साल्वेशन मागणे आहात न्हू, साल्वेशन ताचें नांव घे आनी साल्वेशनाचे मागणे कर ताच्या नांवान. आयज नाल्यार एक दीस हो येतलो, तुजें मागणें अप्रूव जातलीच. ऑलरेडी अप्रूव जाल्लें आहा, पूण जेन्ना तो चान्स दितलो, देव कितें आहा आमच्या भाशेन न्हू की कर रे, चेंज कर रे, चुकलाय मरे तूं, फोर्स करचो ना. देव तसो न्हू. करचो. ना, कवर जाल्लें आहा कितें, आतां तूं स्वत मानताय जेजूक, ताजें रोगो तुका अप्लिकेबल जाता. आतां स्वत मानप म्हणजे कितें? स्वत मानप कितें? भावार्थाची जर कोरणी ना तो स्वत मानिना. स्वत मानप म्हणजे कितें? इट्स एन एक्शन टू द कॉरस्पॉन्डिंग मेसेज. कसली एक्शन? भावार्थाची कोरणी, भावार्थाची एक्शन दिसती पडना जाल्यार अजून तो स्वत मानूंक ना. सो तूं आनी सोजमपाचें वो अजून उतरान ना म्हणून. कित्याक भावार्थाची कोरणी दिसती पडना. भावार्थाची जर कोरण्यो दिसती पडना, आतां फॉर एग्जाम्पल कोण तरी आहा आमकां दिसती पडटा वो कितें आहा देवाचें उतरां आहा, पण देवाचें उतरां प्रमाण जियेना. आहा कोण तरी की ना आमच्या लायफान? हय, आमकां गमता ह्यो भावार्थाची कोरण्यो ना म्हणून. ओके, आतां हेजे फायल घेवन वयता, थंय अप्रूव्हल घेवन येतलोच की ना देंवसार? येतलोच. कित्याक येतलो? कित्याक अप्रूव्ह जातलें? कित्याक तो मनीस बिलीव करता म्हणून दिसता हांव चर्चीन येता आनी बिलीव जाता म्हणून बिलीव करता म्हणून चर्चीन येता तहें ना. हांगा जावं खंयचोय जावं, तुजें बिलीव म्हणजे कितें? देवाच्या उतराक म्हणजे कितें? देवाक ऑपॉर्च्युनिटी दिला तुज्या भितर चेंजीस हाडपाक. म्हणजे कितें? म्हाका विकनस आसा, म्हाका अस्कोत आहा भितरल्यान, हांव वीक आहा भितरल्यान,
पण हांव कितें म्हणटा, हांव विकनस पळयना, हांव सिकनस पळयना, हांव गरीबसाण पळयना. इन माय विकनस आय से आय एम स्ट्रॉंग, आय एम स्ट्रॉंग. आनी जितलो तूं म्हणटा हांव स्ट्रॉंग, तुजे भितर कोण काम चालू करून स्टार्ट करता? देव. तूं म्हणशी म्हाजें हें जालां, सारकें ना, हें ना. कोण देव काम करतलो भितर? देवासर फायल घेवन गेलो. जशें तुजें म्हणटा न्हू, पाप का घडा जिस दिन फटता है, आं रावल्या न्हू, हेजे आजून बुडकुलो भरूंक ना पातकान, ताका रावलो आहा की हे भरतलो एक दीस म्हणून. आमी उलयता की ना असले डायलॉग्स? म्हणजे कितें, तुजे फायलो कंप्लीट आहा, एकदां कंप्लीट फायल फिक्स अशें जालें की देवा कडल्यान ना मेळचें ना, येस मेळटलें. सो जजा कडेन कोर्टान व्हरता, कोर्टान फायल व्हरतकूच कितें आहा, जेन्ना आहा ऑफेन्स तुजेर आहात आनी तूं जेजूक मानता म्हणटाय पूण खरेंच म्हणल्यार मानिना, जाल्यार जेजूचें रगत कशें पडटलें? समजता? यू आर कवर्ड. म्हणजे कितें, ह्या रोगतान तुजें सगळें पातक काडला जाल्यार तुजें ऑफेन्स, तुजें पातकां जे बरयल्या, तुजे चुक्यो बरयल्या पळय, ते सगळे कवर्ड. जेजूच्या रोगतान आमकां, आंबोलीक रोगतान कितें केलां? काबार. कवर्डूच न्हय, काबार केला. कांयच मेळचें ना, एक अक्षर पासून मेळचें ना जें बरयल्या. प्रेज गॉड, हालेलुया. आनी हें कशें जाता? हें कशें जाता? हें वयचे पयलें एक कशें जाता तें आयकूंक जाय. आतां तुज्या काळजांत कितें चल्लां देवाक खबर आहा? कशें खबर आहा काय? ही नोज, रायट? Who else can know? Who else can know? Who else can know? तुजे काळजान आवडो ओ डिझायर कितें आहा पळय, तें कोणाक? तुका, देवाक. आनी कोणाक आहा खबर? आनी कांय ना. आतां देवाक आनी तुकाच खबर आहा म्हणून तुका कितें आहा, लोकांक सगळ्यांक पिशेपण काडटा करून भायल्यान बरें, भितरल्यान कांय दाखयना. प्रेज गॉड. पण देवाक खबर ना, तूं भायल्यान देव पळयना, भितरल्यान कितें आहा तें पळयता. पूण हांव भायल्यान सान दाखयता, भितरल्यान no, he don't test with the heart. No, he knowing he will not do anything. God is not action घेतलो हो ना आता ना. So he will not silver and gold test करता तो टेस्ट न्हय. ही इज गिवींग. टेस्ट करचे पयलीं ताका शिकोवचें पडलें न्हू. टेस्ट केन्ना जाता? भुरग्यांचेर टेस्ट केन्ना शिकोवन टेस्ट दितलो. ते भुरगे म्हणटा हांव कितें टेस्ट हांव करतलो तो भुरगे. आरे भुरगीं शिकोवन पासून टेस्ट नाका म्हणटा. टेस्ट म्हणल्यार भुरगीं कडकडटात. येस और नो? आनी शिकोवूच ना तूं आनी टेस्ट कितें हाडटाचें जातलें हय? गॉड इज जस्टीस. सो हे घडटा कशें? आतां काळजाचें आवडो, काळजाचें डिझायर खाली पवित्र आत्म्याकूच खबर आसा. पवित्र आत्मो आमकां दिला म्हणून आमकां ताजे बरोबर आपली देवान भाशा दिल्या. येस और नो? आतां तूं एक पवित्र आत्मो तुजे उतराक रावना. पवित्र आत्मो तूं कितें सांगताय, तूं कितें उलयता तेजेर रावना. पण तुजें कितें इंटेंशन आहा, तुजे काळजान कितें चल्लां तें तो घेवन मागणी करता. तें घेवन देवा फुडल्यान चल्लो, देवा फुडल्यान म्हणटा कितें चल्लां. तुजें डिझायर कितें आहा पळय, तुजो स्क्रिप्चर. इफ यू डिलायट युअर सेल्फ, डिझायर्स ऑफ युअर काळजाचो आवडो तुका केन्ना दितलो? डिलाय. सो तुजें डिझायर भितर कितें आहा जाल्यार दितलो की ना? काळजान कितें आवडो आहा तेंच मेळटलें की ना? सो तुजें काळजाचो आवडो म्हणटा तूं कितें सांगताय पळय तें म्हणटा. तूं कितें उलयता तें दितलो ओ तुजें काळजाचो आवडो दितलो?
आं आमकां जाल्यार बडबडूंक जाय पूण कितें देवाक दितलो कितें तुज्या काळजाचो आंवडो हो तूं कितें उलयता पळय तें प्रेज गॉड म्हणजे काळजान आंवडो आहा काळजान डिझायरूय आसा त्या डिझायरीन ते डिझायर पवित्र आत्म्याच्या उद्देशीन आमकां ते फुलफील जातले वय की ना आतां हो पवित्र आत्मा काम करता आतां देवान आमचेर इनचार्ज कोण तरी दिला कोण तो आमचेर चार्ज कोणाक दिला हॅलो हां कोण आमचेर इनचार्ज कोणाक दिला होली स्पिरीट आतांच होली स्पिरीट एंजल्स प्रेस गॉड म्हणून वयताले वेरी गुड चितले तेच पुरो म्हणून नाल्यार उपकारता आमी हांगा कितले शाणे ते उलोवना मेन आमचे टेस्टाचे टायमा आमी प्रिपेर आहा काय ना प्रिपेर आहा जाल्यार टेस्टाक आमी झूज मांडूं येता आनी सदांच देवाचें उतरां आसल्यार जैत्यो आमचेच आमीच विनर देवाच्या उतरा प्रमाणे आहा जाल्यार सो हांगासर जो तुजेर इन्चार्ज आसा तो कोण आज बडवो आमी ताका म्हणटा स्वर्ग दूत दुताचें कितें काम आं ताका दूत कित्याक म्हणटा म्हणजे कितें दूत म्हणजे कितें मॅसेज व्हरपाचो काम करता हय की ना मॅसेज दुताचें काम कितें मॅसेज व्हरपाचें काम ओ मॅसेज दिवपाचें प्रेज गॉड सो स्वर्ग दूत म्हणटा म्हणजे कितें मॅसेज कसो व्हरतलो तुजे काळजान कितें चल्लां तें घेवन वयतलो आहा आतांच सांगला हांव आनी देव आनी तेजे आज बडयाक खबर ना आज बडव्याक कितें जाय तुज्या तोंडान कितें येता पळय तें घेवन वयतलो तुज्या काळजान कितें चल्लां तें घेवन वयचो ना सी हाव काम टू द पॉयंट कोण शिकोवचो ना पण गॉड हॅज टिचींग अस पवित्र आत्मा आमकां शिकयता ओन्ली होली स्पिरीट कॅन टीच द एक्झॅक्ट वेअर हाव इज टेकिंग प्लेस कशें जाता तें कशें आमी नाडून घेतात कशें आमी देवसाराकूच चान दितात कशें आमी देवाक अशी पिक्चरां हाडूं जाय आमी देवसारा परत परत पिक्चरां काडटा कशें आमचे कडल्यान चुक्यो जाता ते येस ऑर नो सो म्हाज्या तोंडांतल्यान जी उतरां वयता त्या उतरा प्रमाणे आज बडवो ते मॅसेज घेवन वयतलो की ना प्रेज गॉड सो आज बडव्याक म्हाजे काळजान कितें चलता खबर आहा ना आं हय सो उतर जेन्ना तुज्या तोंडांतल्यान उतर येता तेन्नाच आज बडव्याक व्हरोंक जाता येस ऑर नो पण प्रॉब्लेम कितें आहा ना ना तो आतां तो काळजान पळयना तुजें तोंड पळय तोंडांतल्यान पळय उतरां पळयता तुजें तोंड मॅसेज व्हरता देव पळय तुजें काळजान आनी उतर पूण उतर कोण व्हरता आज बडवो व्हरता तें उतर देवाकूच दिता न्हू तें मॅसेज तो दूत खाली कोणा मदें मनशा मदें देवा मदें हॅलो एक एकदां आमचे भितर काळजान डिझायर सारकें ना आमी तोंडां एक एकदां सारकें उलयता सो कितले वाठारांनी आजुनूय देवान आमकां सेफ केल्लो आहा हॅलो डिस्टर्ब जाल्या ना प्रेज गॉड सो हांगासर पण प्रॉब्लेम कितें आहा तोंडांतल्यान जर म्हाका बरो पोर्शन मेळना हांव कितें करतलो तोंडांतल्यान जें कितें उलयता हांव तें सगळें रायट कशें दिसता म्हाका तोंडांतल्यान जी उतरां भायर सरता म्हाका कितें दिसता रायट उलयता पण प्रॉब्लेम कितें आहा तुका दिसता तें रायट पण प्रॉब्लेम कितें तुजें उतर इवन देवसाचो आज बडवो आसलो तोच आज बडवो पासून तुजें उतर व्हरोंक जाता आज बडवो एंजल आसलो ओ देवसार एंजल आसलो की ना आजुनूय एंजल तो बॅड एंजल ताका म्हणटा आमी ताका देवसार म्हणून स्टार्ट केल्या
कित्याक देंवसार प्रायडान आसा म्हणून. गॉड म्हणून एक बरो एंजल वायट एंजल जालो आनी देंवसार जालो. तेका देंवसार नांव पडलें बरें बरो आंजबडवो वयल्यान. आनी सगळे आंजबडो की बरो आंजबडो नंबर 1. आनी आमीच तेका म्हणटा देंवसार. तेकाय देंवसाराक तुज्या काळजान कितें चल्ल्या पळय खबर ना. कितले प्लस पॉयंट आमकां. तुजे डिझायर कितें आहा पळय तेका कळना जाल्यार तेका कशें कळटा तर. सो ही लिगल कोण दिता आमी दिता. कशें दिता तोंडांतली उतरां उलोवन. प्रेज गॉड. जायते जाण सुसायड करतना हें करता आसतना नोट्स बरोवन वयतात वय की ना. जायते जाण बरयल्ले एविडन्स जाता. बरयल्ले ते उतरां एविडन्स जाता. प्रेज गॉड. तशीच जशी बरयल्ली उतरां एविडन्स जाता दर एक उतरां तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरला ती ओतमीक उतरां एविडन्स देवा फुडल्यान. आमकां दिसता कितें हांव तोंड आहा न्हू म्हाजें तोंड कितेंय उलोवंक जाता. प्रेज गॉड. म्हाका फूल लायसन्स दिला चॉयस दिला. लायसन्स दिवंक ना चॉयस दिला. कितें तुका जर बरो पोर्शन घेताय तूं जर बरें जेयताय जाल्यार कितें बरो पोर्शन तुजे कडेन आसा जाल्यार प्रॉब्लम ना. तूं जर देंवसारचें पोर्शन तो कितें तुका बुलयला आनी तें खाल्ल्या तुवें तेंच दिल्या पत्ते तुका स्केलेटन कितें तुका सारकें सुकयतलो तो. प्रेज गॉड. सो हो जो देंवसार आमच्या उतराक रावलेलो आसता. तुज्या काळजान कितें चल्लां तें खबर ना पूण तो उतराक रावलेलो आसता. आनी तुजें उतर घेवन सगळे फायली रेडी आसता आमच्या उतरा प्रमाणे. म्हणून हांगासो जेजू आमकां येवन बरो पोर्शन दिता. म्हणजे कितें जिविताचें पोर्शन म्हणजे बरें तें जे देंवसारच्या हातीन लागोंक जायना तशें आमकां ताणें तयार केल्यात. आनी आमकां कितें कुडीची पेकोळी मागीर पयलें जेजू म्हणटा तो दोळो गेल्यार अदीक बरें पूण ते दोळ्यांतले पातळ करता तें सारकें न्हय. एक दोळो गेल्यार बरो तुजे सासणी साल्वार जातलो. एक पांय तुजे मस्ती करता एक पांय तुजो कातरुले चलता पूण तूं सासणीक जिवीत घेवपाकूच जाय म्हणटा की ना. प्रेज गॉड. नॉट गुड इनफ. प्रेज गॉड. हें बरें आहा. सोजमता कशें आज बोडवे ओके रावल्यात आमच्या उतराक घेवपाक. आमी आज बोडव्याक स्वर्गदूताक एक कोनशाक मारल्या आनी देंवसार स्वर्गदूताक दीत हा काम. तेका काम दीत हा. कितें चुकीची उतरां खंयची देवाच्या उतराचेर आड जितली उतरां आहा सगल्यो चुकीच्यो. प्रेज गॉड. तेका भीती चल्ल्या. आमकां कितेंच कांय करूं जायना. आमचे भितर जर देव वावर करता जाल्यार फॅन्टास्टीक. आनी देव वावर कसो करतलो खंयचेय वस्कोत आसूं न्ही ते वस्कोत तूं पळोवपाची नासता. खंयच्योय चुक्यो दिसो न्ही ते चुक्यो आमकां पळोवपाची नासता. आनी आमकां ते देंवसार चुक्यो दिसता. आमकां देवाक चुक्यो दिसता. आमी चुकोवंक ना. आमी बरी बुंच्या आमी चुकल्या. आमी सगळीं चुकल्या. पूण देव चुकल्या म्हणून आमकां समजत मारून उडयला ना. देवान आपल्या पुताक मारून उडयल्या. आपल्या पुताक मारून उडयलें. नाको दिलो आमचो तो कितलो मोग करता म्हणून. आमचें मरण आपल्या पुताक दिलें. आपलो पुतू रेडी जालो
आमचें मरण घेवपाक, आमच्यो चुक्यो घेवपाक, आमचे पातो घेवपाक. तो घेयना ताका कोणेच मारूंक जायना, कित्याक तो पवित्र, तो संवसारान मरणूच ना. पण आमचे पातोक ताजेर भावार्थान घालना फुडें खुर्साचेर मरोंक पावलो. नाल्यार कोणाचें दम आहा ताका धरून दाखोवपाक, उदकाचेर चलपी मनशाक आनी धरून दाखयतले. प्रेज द लॉर्ड. इस्रायलचे पोरजेक तो राजा कितलो ट्राय केलो, ताका मारूंक जाय म्हणलें, दोरया 2 वाटीन जाले आनी भितरल्यान चलोन गेले. मेले कोण? दुश्मन मेले ओ देवाची भुरगीं मेली. प्रेज गॉड. हालेलुया. इस्रायल परजा चुकोंक ना, चुकल्या. तेय चुकल्या. फरक कितें? देव हेंकां कवनंट दिल्ले, हेंच्या भितर एग्रीमेंट केल्ले इस्रायल परजे भितर, म्हणून देव तांकां साल्वार केले. ते दुश्मन थंय मरून गेले. प्रेज द लॉर्ड. आयज आमचो दुश्मन आमकां दाखयता आनी ते आमी पळयता. तेणें दोळे उक्ते केल्या, उक्ते जाले आमचे, आनी जे दोळ्यान दिश्टी पडटा तेच चुक्यो घेवन आमी भोंवता आनी देवसाराक सारके हॅपी करता. आमी खुशाल काय हा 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 करून हांसता आमचे. प्रेज गॉड. हांसपाक आमची उतरां ताका मेवली. आमची उतरां ताका मेवना जाल्यार ताका चान्स आमचे भितर एंट्री जावपाक ना. प्रेज गॉड. ना. सो आमी कोणाक एक वाटेन जर आंच बडवो स्वर्गदूत रावला आमचे मॅसेज कितें आहा काय पास करपाक, वो आमी कितें सांगता तें करून हाडपाक, हे आमच्या खातीर रावला. एक सर्वंट को रावला, आमी ताका काम दिना, पण तो चोराक आमी काम दिता. सारकें हे सारकें आमी करता. आमी आनी दुसऱ्यांक कितें म्हणटले. प्रेज गॉड. सो म्हाजी एक एक उतरां म्हाका गरजेची की ना. एक एक उतरां हांव जें उलयता म्हाका दिसता फुडल्यान हांव उलोवं तें दिसता तें उलोवं दिसता तें उलय जाल्यार कितें जातलें? आंच बडी व्हरतलो म्हाजे कडल्यान उतरां? कोण व्हरतलो? दुश्मन रावला. म्हाका कितें दिसलें हांव उलयलें, कोण व्हेलो? आतां व्हेले कोणाची उतरां? म्हाजी उतरां. म्हाजीच नाश जाता. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव एक जाग्यार हांव प्रिचींग करूं. एक भाव तांचेच फॅमिलीमध्ये, हॅलो आयकूं येता? तांचेच फॅमिलीमध्ये एक वाद जालो, ओ तांचे भितर कन्फ्युजन तयार जालें आनी वो जेजूक मानता आनी बाकीची जेजूक मानिना. आनी तो जेजूक मानता म्हणून देवाचें उतर व्हडल्यान हें गाय सारकें फूल फ्लेजान तो आपली बायल सारकी उमेदीन, आनी बाकीची फॅमिली वांगडा रावता म्हणून तांकां डिस्टर्ब जाता म्हणून तांच्यांनी पुलीस स्टेशन कंप्लेंट केलें भावाचेरूच. आतां वो हांवें वायट कितें केलें तांकां म्हणून? कांयच वायट करूं ना न्हू. आतां वायट करूं नासतना म्हाका जेलीन म्हणजे पुलीस स्टेशनार पावयलें. सो आतां हो ताका राग, म्हाज्याच फॅमिलीन म्हाका पुलीस स्टेशन पावयलें म्हणजे राग येता की ना? आतां हो राग, आतां राग येतकूच तो अशें ताका कांय करूंक ना, पण रागान भरला. येतलोच न्हू. प्रेज गॉड. येतलो न्हू. पळया येतलो जाल्यार कितें जाता तें पळया आतां. प्रेज गॉड. आतां म्हयने गेले, 2 म्हयने गेले, 3 म्हयने गेले, समज 4 म्हयने 6 म्हयने गेले. ओके हा, पूण हांकां हांव दाखयतलो म्हणजे म्हाजे वाटेक येयल्यार आतां पळय हांवूय आयकोचो ना अहें न्हू. म्हाजे वाटेक कितें जालें. सो प्रेज गॉड. सो स्लो कितें जालें, पांयां पोंदांक कांयच ना, बेश्टें पुंय खंय जाली आनी पुंय जावन घावो जायत येयलो. आतां तो सोंसून चलता, सगळें करता,
प्रेज गॉड. आनी ते इतले वाडले की ताकाच खबर ना आतां कितें करपाचें. आनी म्हाका दाखयलें ब्रदर अशें. हांवें म्हटलें तूं राग धरून आय रे, तुका बॉक्सोडेन तुवें तें रिलीज करूंक नाय, अनफॉरगिवनेसान आहाय. सो तुजो राग धरून आहाय, म्हाकाय खबर ना तो राग धरून. तो मागीर आयकोनूच एकटोच वचोन रडोंक लागलो. वय खरेंच म्हणजे मागीर सांगलें म्हाका तेणें, पण तो म्हणलो हांव सांगून हांव गेलो आनी तो मागीर रडोंक लागलो. हय हांवें बोगसूंक ना. आनी रडोन रडोन पळय तोतम्याक घेवन तो त्याच वेळार देवा हांव सगळ्यांक बक्षिता. आनी दुसरेच दिसा दोतोरा कडेन गेलो आनी दोतोरान म्हटलें आत्ताचे आतां हेका कातरून काडूंक जाय, नाल्यार तुजो पांय कातरचो पडटलो. गँग्रीन, ऑलमोस्ट गँग्रीन ते. कित्याक येद्या व्हडल्या भितरल्यान हें आहा, आख्खे पांय आखले कातरपाचें ते उलयता. सो तो दोतोरा कडेन गेलो आनी दोतोरान म्हणलें 18,000 पडटा हेका, कितें करूंक जाय, इतले पयशे ना. पूण तो देवाच्या मागण्यान हांवें फेवर केलो. लास्टाक त्याच दोतोरान 6,000 केले, टायमार केले. प्रेज गॉड. देवान ताका पयशाचो आदार धाडलो आनी त्याच टायमार ताणें करून उडयलें आनी आतां एकदम बरो आहा तो. आतां कितें केलें सांग. तो अशी कांय रॉंग करूंक ना तांकां. रॉंग तेंच्यांनी केल्या. ओके, तांकां बोगसूंक ना, हो तेंचे राग घेवन आसा. ताका खबर ना म्हणजे रायट आहा न्हू, म्हाका राग येतलोच न्हू म्हणटा न्हू. तुवें सगळें म्हटलें की राग येतलोच न्हू. तूं ताका सारकें ट्रीट करिना जाल्यार ताका राग येतलोच न्हू. जाल्यार हो राग जो आमी धरून आहा कोणाक लुकसाण, स्वताकूच तपासून पळया. डेंजरस. प्रेज गॉड. रोखडेच स्पॉटान ताका दाखयलें तुजी हांगा चूक आहा, देवान आमी न्हू. स्पिरीट इज अ वर्स स्पिरीट थ्रू लव. सो हांगासून ताणें पळय दुसरें इमिडिएटली काम जालें आनी ताजें आजून ड्रेसींग चालू आहा म्हणल्यार कंप्लीट हील जालें. विथआवट गँग्रीन, विथआवट कट करपाक, पांय कट करपाची गरज पासून पडूंक ना. प्रेज गॉड. म्हणून आमकां दिसती पडटा जायते चुक्यो, कित्याक आमी सगळ्यो चुक्योचोच मनशां न्हू. हे देवाचे दयाळ आय जे आमच्यो चुक्यो तो मेजिना म्हणून व्हडलो उपकार देवाका. तो पळयना आमच्यो चुक्यो म्हणून व्हडले उपकार. तो पळयता आपल्या पुता जेजूक आनी जेजू जेन्ना तो पळयता आमी सगळे बरी सुपुल्ली भुरगीं दिसती पडटा. कोण दिसती पडटा? प्रेज गॉड. आतां आमच्यांनी बोक्सिले ताका म्हणजे तांकां बोक्सोवपाचें अशी जे भाशेन ताका पुलिशेन व्हेला बोक्सोवपाचें. आं तरी ते बोक्सूंक जाता? आपल्या बळान जायना. गॉड वर्कड इन हिम. देव ताजे भितर म्हणजे उतो ताजे भितर काम केलें, देवान भितर काम केलें. प्रेज गॉड. जसोच रिपेंट जालो, जशेंच ताका गमलें, जसोच तो सॉरी जालो. सॉरी म्हणजे कितें? मन बदललें. आयसान तेंचेर केन्नाच रागार जावचो ना म्हणून. सो जे कितें ताका गँग्रीन पांय कातरपाचो वेळ येयलो आतां तेच एरियाक कातरून उडयले आनी सगळो पस बी जालें काडून फ्रेश जालो आनी रेडी जाले पांय. आतां वच उतरार नासलो जाल्यार कितें जावपाचें? पांय वचपाचो. हांवें कितलेच मनीस इम्प्यूट करून बसलेले आहा.
दुसऱ्याचीच न्हू, म्हाजेच घरान बसून अशेंच जालें. म्हाजोच डॅडी जेन्ना ताजे फुडलें व्हडलें बोट तेकाय तशेंच वांडो लागून ओके तरी जावन बारीक जालें आनी वाडलें तें भितरलें आख्खें पोखरलें. आनी हांव तरी ताका सांगता जेजूक स्वत मानून, जेजू आतां तरी ना, तुजो म्हाजो देव न्हू तो, ना हांव कित्याक मानूं, हांव मानल्यार क्रिस्तांव जातलो. बरें, बेश्टे ते गँग्रीन जावंक शकता, ते बेश्टे कातरूच ना, कातरले उपकारता जाणा न्हू. आनी तशेंच तो अंगुठो कातरचो पडलो. आनी थंय तो कातरून तें सारकें तें जालें. आतां दुसरे फावटी दुसऱ्या अंगुठाकूय तोच जालें. आतां हॉस्पिटलान आहा आनी आतां सांगता जेजूक मान रे स्वत म्हण रे, हालेलुया तरी म्हण रे. मागीर बेडाचेर म्हटल्यार हालेलुया म्हणटा. शी ऑल प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. आनी दुसरें बोट आख्खें पकडलें दुसरें आं. आनी म्हाज्या फुडल्यान दोतोर म्हणटा एका कातरूंक जाय, हें बोट कातरचें पडटलें म्हणून. आनी बेडाचेर आनी भितर आख्खें पकडलें, कांयच ना. प्रेज गॉड. आनी जशें तेणें जेजूक आपूण मानता म्हटलें आनी देवाक आर्गां दिलें, तेच दोतोर येयले, चेंज केले आनी तेच ड्रेसिंगान, तेच वखदान तें एकदम बरें जालें 10 दिसां भितरूच. प्रेज गॉड. सो हें आमकां दिसती पडटा देवाच्या उतरान. आमी जेन्ना ऑफेन्स जाता, ऑफेन्स केन्ना, ऑफेन्स म्हणजे कितें, आमकां जें दिसती पडटा आमी स्वत मानता आनी तेतून कितें जाता, देव सर सपोर्ट दिता, हें अशें आनी तें तशें. देव सरा कडल्यान देव सर आमचें जस्टिफिकेशन करतलो. देव सराच्या कोर्टान आमी केन्ना पास जातली, आमकां सगळो 0. जें कितें तुजें उरलां घेवन तुका काबार करतलो. त्याच्या कोर्टान आमी केन्ना वचप ना. आमी देवाच्या कोर्टानूच आमी शुअर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी सोगली जें कितेंय केलां तितूंतल्यान सुटका आमकां मेवल्या. प्रेज गॉड. इतलेंच की जें कितें दिसता तें उलोवं नाका. कित्याक उलोवं नाका? कित्याक तूं उलयत